गोंयांतल्यान पुण्यात धाडिल्लीं कोरोना दुबाविताचीं 48 सॅम्पलां नेगेटिव्ह आयल्यांत. ह्या टेस्टीचे रिझल्टाचेर गोंयचे फुडले निर्णय अवलंबून आसतले अशें मुख्यमंत्र्यान काल सांगिल्लें. गोंयांतल्या व्हायरोलॉजी लॅबांत काल 14 टेस्टी जाल्यो. तातूंतले 5 रिझल्ट आयल्यात, 5य नेगेटिव्ह. उरिल्ले रिझल्ट आज सांजे मेरेन येतले. ते शिवाय 5 पॉझिटिव्ह कोरोना दुयेंतींतले 2 जाण उपचारा उपरांत नेगेटिव्ह जाल्यात. फुडले 24 वरांत तांची परत चांचणी करून ते नेगेटिव्ह आसल्यार तांकां वेगळे क्वॉरंटायन करतले. गोंयच्या भलायकी खात्याची कोरोना उपाय येवजण प्रभावी चल्ल्या अशें आरोग्य मंत्री विश्वजीत राणे प्रुडंटा कडेन उलयलो. Today, we retested the 5 patients which were at the COVID hospital. And कितें आसता तेका एक वेगळो तरेचो प्रोटोकॉल आसता. त्या प्रोटोकॉलच्या माध्यमांतल्यान आमकां तांकां आयज जर टेस्ट केले तर परत एकदा 24 वरां उपरांत तांकां परत टेस्ट करचे पडटा. म्हणजे आयजचे ते 2 पेशंटांचे टेस्ट नेगेटिव्ह आयिल्ले आसा आनी फाल्यां परत एकदा सकाळी वील रन द टेस्ट एंड इफ इट कम्स नेगेटिव्ह देन वॉट वी नीड टू डू इज डिस्चार्ज देम फ्रॉम दॅट फॅसिलिटी and we need to quarantine them for 28 days under medical supervision. So this is what is today's status. We are hoping that tomorrow's tests also come negative for us to actually call it negative so that we can discharge them. What I feel till now, our Dr. Edwin and the whole team, Dr. Anar and Dr. Edwin, jenche under the team COVID hospital asa, te bare kaam karta. आमचे डीन बरे काम करता and we have got a very proactive secretary health and our director health services day and night. एक सांगता तुमच्या माध्यमांतल्यान की आमची पूर्ण टीम एक बऱ्यापैकी काम करपाचो त्यांचा प्रयत्न अंडर द गायडन्स ऑफ आवर चीफ मिनिस्टर अँड वॉट वी आर डुईंग इज वी आर सीइंग दॅट आय फील वॉट इट एनकरेजेस यू इज दॅट द लाईन ऑफ ट्रीटमेंट अँड गाईडलाईन्स आर ॲब्सोल्युटली एनकरेजिंग दॅट वी आर फॉलोईंग अँड एज अ रिझल्ट ऑफ विच वी आर ऑन द राईट ट्रॅक. आम्ही आयज आम्ही दिल्लीचे प्रकरण पळयता निजामुद्दीन प्रकरण कितें जालां ते सगळ्यांक खबर आसा की कितें कशी कितें घटना घडल्या आनी अचानक देशान कसो रायज कोरोना व्हायरस जालो हे कर्व जर तुम्ही पळयल्यार म्हाका दिसता की आम्ही सगळ्यांनी सावध रावपाची गरज आसा. आमकां सगळ्यांक एक युनायटेड कंट्री आनी एक युनायटेड टीम म्हणून काम करपाची आमचो प्रयत्न आसूं. गोंयान बी मुख्यमंत्रीचे लिडरशीप सकयल आमी सगळे लोक एकत्र येवन काम करता. तशेंच देशान प्रत्येक मुख्यमंत्री प्रधानमंत्रीचे गायडन्स सकयल काम करपाचो सगळ्यांचो प्रयत्न. हांगा खंयचेच समाजाचेर मतभेद न करता कसलेच वेगळ्या तरेची भावना न दवरता आम्ही सगळे सेक्युलर माइंडेड लोक. त्याच बरोबर आम्ही आमचो प्रयत्न आसूंक जाय की थंयचे ते 9 लोक आयले ते कोणाचे संपर्कान गोंयान आयले हे लोकांनी सांगपाची गरज आसा इन द बिकॉज दिस इज नथिंग बट इट इज डिलिंग विथ द सेफ्टी अँड हेल्थ ऑफ एव्हरी सिटीजन ऑफ गोवा. हांव विनंती करता तुमच्या प्लॅटफॉर्माच्या माध्यमांतल्यान की कोणी तांकां मेळ्ळ्या हे सगळे माहिती तुम्ही मातशे ऑथॉरिटी कडेन पावपाचो प्रयत्न तुम्ही करपाकूच जाय. वी हॅव टू कीप गोवा सेफ अँड वी वॉन्ट टू कीप गोवा सेफ.